सा जुआ प्रमाणे जेजू ख्रिस्त की शुभवार्ता चौथो अध्याय एकतीसव्या वाक्यतावन मूवत्नाकने वाक्य पर्यंत हेणे मेस्री इल्ले पुणी जेव म्हणून सिस जेजूक वत्ताय करनासिल्ले पुण जेजू तंका म्हणालो तुमका कळीत ना ते खण आनी जेवण मुझे लगे आसा कोणी तका जेवंक हण दिले काय म्हणून जे सिस एकामेका विचारूंक लागले पूण जेजून तांकां सांगलें म्हाका दडलेल्याची खुशी जारी करून म्हाका करूंक दिल्लें काम सोंपोवचें तेंस म्हजें खण आनी जेवण देवाचें उतार हें मोगळा सुमया हीं तुजीं उतरां आनी तूं आमचें सवें सांगातपणान चलच्या विशयेन आमी नियाळ करता आसतना तुजो दैवीक आदार आमकां दी सुमया जें कितें हांव उलयतां सुमया तें हांवूनय सुमया तूं उलय सुमया तुजें उतरां जो कोण आयकोन आसा सुमया तांच्या काळजांत तीं स्थापन जावन 100% फळ दिवंक कृपा दी सुमया आमकां हर एकल्यांक तुजें सवें चलोवंक तुजें सवें जियोंक तुजे खुशी जाणा जावन ती पाळूंक आमकां कृपा दी सुमया आनी ह्या मुखांत्र हर एकल्याचें जिवीत नंदन जावन भलायकी लाबोवन समृद्धी लाबोवन शांती समाधान संतोशाचें बिडार कर म्हूण मागता सुमया आमेन आयच्या ह्या वस्पांत आमी पळयतां जेजू सांगता ताजे सीस आशिल्ले जेजू सांगता ताजे सीस आशिल्ले आनी सीस खंय गेल्यार ताजे सांगता आशिल्ले पूण हांगासर एक घडी आसा सीस जेजू जावन इल्ले पयस दुसऱ्या कडेन गेल्ले खाण जेवण हाडूंक गेल्ले आनी जेजू आनी एक कडेन आशिल्लो आनी जेजू आनी त्या सामरियाच्या स्त्रिये कडेन जंसो तो संवाद ह्या सिसांक आयकूंक मेळूंक ना कित्याक ते जेजू तावन इल्ले पयस आशिल्ले आनी ते पाटी येत आसतना ते सोम्या जेजू लागीं म्हणटात आमी खाण जेवण हाडलां तूं हें स्विकार कर इल्लें पुणें जेव म्हूण विनाती करनासात आनी जेजू म्हणटा म्हाका नाका ते शीस ओत्ताय करतात जेजू नाका म्हणटा आनी शीस चिंतात जावं करो हाका कोणें म्हणी खाण जेवण दिलां आसतलें आनी जेजू म्हणटा म्हाका दडलेल्याची खुशी करून म्हाका करूंक दिल्लें काम संपोवचें जावन आसा म्हजें खाण आनी जेवण जेजू बापाच्या संगी सोलो नासिल्लो आनी त्या देखून बापाचें खुशी करची बापान आपणाक दिल्लें काम करचें थंयस आपलें खाण आनी जेवण म्हणून सोमी जेजू समजून घेतिल्लें पूण ह्या सिसांक लौकीक खाण जेजूचें खाण म्हणून ताणें चिंतलें जेजू सांगता हर एक कडेन ते चलो नाशिल्ले हर एक कडेन ते वसो नाशिल्ले तरी पूण जेजूचें चिंताप जेजूची बोगणां हे सीस नेणां जाले कित्याक जेजू संवाद करता आसतना थंयसर ते सीस नाथल्ले आज म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत हें कशें लागू जाता हांव आनी तूं सगळें म्हणटा हांव क्रिस्तांव हांव आनी तूं म्हणटा जेजू संगी आमी समकतांव जेजूसो आमी फटलाव करतांव हांव आनी तूं सगळें सांगता पूण जेजूचें चिंताप जेजूचीं भोगणां हांव आनी तूं निसायकी जाणावंगी
निजाई की आवन तो जेजोचा संगतपणन सोलोन आसावंगे या ते शिष्य थोड़ा वेळा मेकळे जाल्ले बरे हाँ आने तो जेजू तो मेकळे जाऊन सोलोन आसावंगे आने जेजूची वगणा कितें ते आवन तो नेणावन जाले आवंगे। आमच्या जिवितांत जर तर आमकां कोणी सांगता जाल्यार एक एका नांवान एक एका अर्थान म्हाकान तुका सांगूंक पुरो, एकलो म्हणूंक पुरो तो बरो शिकपी म्हणूंक पुरो, एकलो म्हणूंक पुरो तो एक बरो धानी म्हणूंक पुरो, एकलो म्हणूंक पुरो तो भयंकर धैर्यवंत म्हणूंक पुरो, हजार चिंतपांनी म्हाका आनी तुका लोक सांगूंक पुरो। पूण ह्या सर संगतीची की वर्ते गरजेचें जावन आसा, हांवें आनी तुवें सर्वेस परसंगी सलसो व्यक्ती म्हणून सांगचेंच आसलें। पवित्र पुस्तकांत जायते व्यक्ती आसात ते सर्वेस परसंगी सोलोन आसले आनी त्या खातीर ते उन्न स्थानाक वचून पावले, न्हय तांचे कडेन अशा विद्या वरवीं, न्हय तांच्या अशा शिकपा वरवीं, या तांच्या दुडवा वरवीं, या स्थान मना वरवीं बगार ते उंचल्या स्थानाक पावले, सर्वेस परसंगी सोलोन ते आसले। सर्वेस परसंगी सलचे म्हणल्यार कितें? ताजी चिंतना, ताची वगणा, ताजी करण्यो हांवें तुवें करचें सांगातपणान समिया जेजू संगी सलचे। कितें जेजूचें एका सन्निवेशनार वगणां आसात ती म्हजी जावन आसतात, कितें जेजूचें चिंताप आसा तें म्हजें आनी तुजें जावन आसता, जें कितें जेजू करता तें हांव आंतूं करता, तर हांव आंतूं जेजू संगी सोलोन आसा। जिणेचो उद्देश, म्हज्या आनी तुजो जिणेचो उद्देश कितें जावन आसूंक जाय? संवसारार जैत वरचें म्हजें आनी तुजें चिंताप आसूंक बरो। ह्या संवसारार मस्तू झगडें आसा, जिवीताच्या हर एका घडये म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत झूज चलोवन आसा। ह्या जिवीताच्या झुजांत हांवें तुवें जैत वन जायचे म्हणून जायतें चिंताप म्हजें तें आनी तुजें तें आसूंक बरो। जिवितांत म्हाकान तुका उद्देश आसूंक बरो आनी त्या उद्देश जारी करचे खातीर कशें जाता कितें जाता म्हणलें चिंताप आसूंक बरो। जेजू ह्या संवसाराक येत आसतना ताका एक मिसांव आसलें आनी थंय जावन आसलें संवसारार सगळ्या संवसारार आठ वटे गेल्ल्या त्या संवसाराक आपणा थंय हाडन आनी थंयसर तांचें मोना वय करचें, तांकां सत कितें म्हणलें शिकोवचें, सगळो संवसार ताज्या अधीन येज आसलो। कित्याक हो संवसार सर्वेस्पराक सोड न्हू सैतनाचो पटलाव करूंक धरिल्लें। आनी थवळ जेजू ध्यान करूंक म्हणून आराण्याक गेल्ल्या वेळार ताका थंयसर 40 दीस तो उपास आसता। म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत पुरवां इल्ल्या थोड्या तेंपान करिज्म येता आनी आमी ह्या 40 दिसांच्या त्या करिज्माच्या वाटेर वचून आसूंक पुरो। आनी जेजू थंयसर 40 दीस भुकेल्ल्या वेळार थंयसर आशिल्लो सैतान ताका ताळणें करता आनी ताका येवच्या त्या ताळणेंत अकरेची म्हळ्यार तिसरी ताळणी जावन आसा। त्या घडयेक आयिल्ल्या 3 ताळणेंत 11 तिसरी ताळणी जावन आसा। देवसार जेजूक एक भोव उबार पर्वतार व्हरून गेलो आनी संवसाराची सर राज्यां तांच्या वैभवा समेत दाखोवन म्हणालो म्हज्या पांयांक पडून म्हाका नामस्कार करचें जाल्यार हांव हें सगळें तुका दितलो। सगळो संवसार हांव तुका दितां, तुवें व्हडलें कश्ट वचें नाका, घाम काडचो नाका, कुरसार मरचें नाका, सगळो संवसार तर हांव तो तुका दितां सगळें। आतां तूं स्टार्टाकत 3 वर्सां तुवें स्वार्था परगट करचें गरज ना, सगळो संवसार तुज्या हातांत आयिल्ल्या उपरांत तुवें सांगल्ल्या बरें जाता, हांव सोडून येता, हांव सोडून येता, तुका पुरा दिता। आनी जेजू म्हणटा, जेजूक तो सुलाबेची वाट काणें येत आसली, पूण जेजू कितें म्हणटा जाप देवन जेजून म्हळें सहलंग असो सैताना। पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा सर्वेस्पुरा तुज्या देवाक आराधन कर, ताजी एकल्याची मात्र सेवा कर म्हणटा। सुलाब असो उपाय सैतान ताज्या मुखार दवरल्या वेळार जेजू म्हणटा ना,
या मुखांतर वसाना सर्वेस्पर खुशी कशी आसा ते मुखांतर मात्र हाँ मुझे मिसाव संपूर्ण करता आनी खेदाळा ते मिसाव संपूर्ण जाता कुर्साचे कुर्सार तो उमकाळ नासतना सांजोवांच्या पुस्तकांत हत्तोमतन अध्यायन थंय मुवत्तने वाक्य म्हणटा शिरको ताका बुडोवन दिल्ल्या वेळार मुवत्तने वाक्य म्हणटा जिजून तो शिरको सक्तस मुळे संपदले आनी तकली बगोवन आपलो आत्मो बापाक ओपोवन दिलो खेदाळा ताजें मिसां अखेर जालें संवसारार जैत व्हरचें पातकातान सुटका दिवचें ताजें मिसांव आपलो स्वास सर्वेस्पराक ओपोवन दिल्ल्या वेळार पयलें सैतानान सांगलें तूं म्हाका भगवान नमस्कार कशें जाल्यार सगळो संवसार हांव तुका दिता पूण स्वामी जिसो म्हणटा ह्या उर्वेन न्ही ह्या उर्वेन न्ही हांव बापा संगी चलतां आनी त्या देखून बापाची खुशी करून म्हजो आत्मो बापाक ओपसून दिता थंयसर म्हजें मिसांव संपदलें थंयसर म्हजें मिसांव संपदलें आज हांव आनी तूं जेजूचे फाटल्या उदारी जावन जेजूच्या सांगतपणान चलून म्हजो आनी तुजो जेजूक आत्मो देवन सांगूंक शकता हांव गी संपदलें संपदलें म्हजे वाट हांव जियेलो सोमिया तुजे सांगता हांव जियेलो सोमिया आतां ही वाट म्हजी संपतस अक्रेचे घडयेक म्हाका आनी तुका सांगचें भाग मेळात गी संपदलें सोमिया म्हजो आत्मो तुका हांव ओपोवन दिता जेजून जर सांगलें तर म्हजो आत्मो तुका ओपोवन दिता म्हणलें जाल्यार जेजू सर्वेस्परा बापा संगी सोमको नासलो त्या देखून शिस्त का खाण जेवण खा खा म्हूण सांगल्यार तूं म्हणटा म्हजें खाण घे न्ही बापाची खुशी करचें आनी बापाक मनवल्लें करचें थंयस जावन आसा म्हजें खाण जेवण म्हजें खाण जेवण आज आमकांच आमचें अंतस्कन पळयलें जाल्यार हांव आनी तूं सांगूंक साध्य गे सोमियन जेजूचे खुशी करचें थंयस म्हजें खाण जेवण सोमियन जेजूच्या वाटेर चलचें थंयस म्हजें साल समखण म्हणलें उतार म्हजे तावन आनी तुजे तावन वळात की सोमी जेजू एक सुरो केदीस नातल्लो सोमियन जेजू थंय पवित्रत्व सदांच आसल्लो आनी त्या देखून सालुकाच्या चवथ्या अध्यायांत 18 वाक्यांत म्हणटा सर्वेस्परसो आत्मो म्हजेर आसा दुर्बळ्यांक बरे खबर परगट करूंक कुर्ड्यांक दिश्ट दिवंक बंद नसल्यांक सुटका दिवंक आनी सर्वेस्पराचे दयामया पासारो म्हूण म्हाका ताणें धाडला सर्वेस्परसो आत्मो सोमिया जेजू थंय आसा आनी तो उद्गारता तसो आत्मो म्हजे थंय आनी तुजे थंय पवित्र स्नान मुखांतर पवित्र सभेच्या शिकोवणे प्रमाणे म्हजे थंय आनी तुजे थंय आयिल्लो तो पवित्र आत्मो क्रिस्म थंय थीर जाल्लो तो पवित्र आत्मो आज हांव आनी तूं त्या आत्म्याच्या सत्यद्वारे चलोवन आसा जेजू संगी चलोवन आसा हें नियाळ हांवें तुवें करची गरज आसा मोगाच्यान सीस जेजू सांगाता जायते वाट आसले 3 वर्सां लगभग त्या परगट जिणेंत जेजू सांगाता ते सीस चलिल्ले तरी पूण सुवार्ता परगट करच्या विशयंत स्वामी जेजू म्हणटा धर्मदूतच्या कृत्यांत पयल्या अध्यायांत 8वें वाक्य अशें म्हणटा जेजूच्या स्वर्गारोहणा विशयन थंयसर उल्लेख केला आनी 8वें वाक्य म्हणटा तुमचेर पवित्रत्व येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें उपरांत जेरुजलेमान सगळ्या जुदेयान आनी सामारियान आनी संवसाराच्या पोंतातावन पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात 3 वर्सां त्या जेजू संगी ते समकाल्ले जेजू संगी सल्ले हर एका हळ्ळेक हर एका शाराक पूण जेजू म्हणटा स्वर्गारोहण जाता आसतना पवित्रत्व
तुम चेहरे तलो देना तुमका बॉल मेलतले आज मकान तुका बॉल बॉल गरज आसा या समाजेंत जियेत आसतना विविध संगत्यो मकान तुका अस्कत वेर अस्कत करना सत या जिसू संगी सोलोंक मकान तुका बॉल जाई सही बॉल जाई सही देवा संगता सोलोंक मकान तुका बॉल जाई सही आनी जी कितें मुझे ते आनी तुझे ते पवित्रत्व आसा तो क्रियाळ जाई सही केदळा तो पवित्रत्व क्रियाळ जाता थवळ आवान तो बॉळान आनी सक्तेन भरता आनी जेजू संगता आमी सोलोंक शकता आमी सोमियाते रावल्या वेळार मात्र बळवंत जावंक शकता त्या देखून एफेस घरांक बरयल्या पत्रांत सव्या अध्यायांत ते वाक्य म्हणटा निमाणे एक उतार सोम्या सवे रावून तुम्ही बळवंत जायसय ताची पदवेदार सकत अस तुमची सकत जायसय सोम्या संगे रावून सोम्या संगे चलताना घडयेन घडये चलत आसतना सोम्या संगे रावल्या वेळार पोयत पुस्तक म्हणटा पदवेदाराची सकत अस आमची सकत जायसय सर तर हांव सोम्या संगत आसला ना कितें जाता हांव अस्कत आसतां सोमी म्हजे सांगता ना तर हांव अस्कत आसतां हांव जर तर अस्कत आसा म्हाका सकत नातल्या वेळार ह्या संवसाराची धारुणाय ह्या संवसाराची खरगां ह्या संवसाराचे कश्ट आनी नश्ट म्हाका जिवन पिड्ड्यार करूंक शकतात त्या देखून म्हाका तुका बॉळ जाय आनी हें बॉळ खंयसर मेळोंक शकता जेन्ना हांव सोमिया संगे चलोन आसा सोमियाचें हांव जियेत आसा थवळ हांव हातूंत बळादीक जावंक शकता केदळा हांव हातूंत बळवंत जावंक शकता थवळ बांदप्यांनी नाका म्हणलो फातर सयत मुल्या फातर जावंक शकता केदळा सर्वेस्पर म्हजे थंय सांगता वचोन आसता सर्वेस्पर म्हजे थंय आसा थवळ बांदप्यांनी नाका म्हणलो फातर हांव हातूंत एक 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 कितेंच प्रयोजन ना म्हणलें ह्या संवसारांत कांयच प्रयोजन ना म्हणलें सांगलें व्यक्ती समेत बळवंत जातात बाप ओन येला ना आतां थोडीं उदाहरणां सांगलीं ती अवकर मरे कोणाक दिश्टीक पडली एका ल्हानश्या भुरग्याक न्ही व्हडलें शिकल्ल्या जाय तितलें जाणवंत न्ही एका ल्हानश्या भुरग्याक ताका पिडा आसली तरी पूण त्या अस्कत्याक ती अवकर मरी दिश्टीक पडटा कित्याक कित्याक त्या भुरग्या थंय पवीतपण आसलें पवीतपण आसलें थंयसर अनेक उदाहरण दिल्ल्या वेळार त्या व्यक्तीची पदराची मटवासीची भयण एक सामान्य व्यक्ती तरी मागल्ल्या वेळार त्या मटवासीक फाटी वचूंक घेतासतना कित्या खातीर स्वामी तिचे संगात आसल्लो स्वामी सांगता ती समकताली त्या देखून स्वामी तिचे सांगत आसलो ती बळवंत व्यक्ती जावन आसली आज मुझ्या आनी तुझ्या जिवितांत स्वामी जर तर आमच्या संगात आसलो नसा हांव तुय बळवंत व्यक्ती जावंक शकता त्या देखून पयत पुस्तकांत सामदेवाच्या एकवीसव्या अध्यायांत 43 आनी 43 वाक्य म्हणटा जेजू म्हणालो पवीत पुस्तक हे परी बरोवन आसलें तुमी वाचला मू बांदप्यांनी उपकारना म्हणून सांडल्लो फतर जावंक पावलो मुल्या फतर सर्वेस्पराचें काम तें आमच्या दोळ्यांक तें एक विचित्र बांदप्यांनी प्रयजना म्हणे ओ काल फतर खण्ण उडोवंक म्हणे पूण तस्सो जावंक पावता एक मुल्या फतर म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत म्हाका आनी तुका ह्या समाजेन कांयच प्रयोजन ना म्हूण सांगल्या रे सर्वेस्पर म्हाका तुका एक बळिश्ठ बळाधीक व्यक्ती करूंक शकता केदळा हांव सोम्या जेजू संगी तूं सोम्या जेजू संगी चलता थवळ मोयजेक आमी जाणा मोयजेक आपोवणे येवच्या पयलें ताका मोयजेक सायकरे जाण बगले आपल्या लोकांक त्या देखून एजिप्तगार त्या इज्रायल घरा कडेन सगळें करता आसतना मोयजे वेता त्या
इजिप्त गराक जीविश मरता आणि इज्रायल गराक रक्ता दुसरे बोटे मुळेत असताना इज्रायल गरसे एकमेका लढाई करना सत आणि इज्रायल गर लढाई करत असताना ओ म्हणता बावानो तुम्ही एकमेका किती आगत लढाई करतात आणि थवळ अनेक इज्रायल गर म्हणता तू मुझे वेर नीत करू तुका अधिकार दिला कोणे अधिकार दिला कोणे मागीर सर्वेस पोरो त्या समुजेक दिश्टेक पडोन या सर्व इज्रायलांच्या गायतेर इज्रायलांगरा वयर अधिकार देऊन म्हणता ह्या इज्रायल घरांक तूं मुखार सन वसो तूं खावं मुखेली म्हणून विचता आमी पळयता धर्मध्वजा कृत्यांत ह्या विशयान उल्लेख केल्ले त्या सातव्या अध्यायांत 26 आनी 27 वाक्यान थंयसर सांगता दुसऱ्या दिसा दोग जाण इज्रायल घर झगडून पडटले ते ताणें देखलें आनी तांचे मदें राज्य करूंक ताणें प्रयत्न केले ताणें म्हणल्यार मैजेन प्रयत्न केले तो तांकां म्हणालो इश्टानो तुमी भाऊबंद न्हयवे कित्याक तर तुमी एकामेकाक दुखयतात पूण आपल्या भावाक अपमान करन आशिल्ल्यान मैजेक पयस लोटून म्हळें तुका कोणें आमचे वयर अधिकारी आनी नीती करत नेमला तुवें काल त्या इजिप्त घराक गिवेशी मारलाय तसो म्हाकाय मारताय वय तुका कोणें अधिकार नेमला हें आमी पळयता हांगासर आनी थोडेस वाक्य उपरांत थंयसर 73 वाक्य म्हणटा तुका कोणें आमचे वयर अधिकारी आनी नीती करत नेमला अशें म्हूण नाकारल्या त्यास मोयजेक बोल्यांत दिश्टी पडलेल्या देवदूता मरिफात देवान अधिकारी आनी सोडून दार कर धाडलो खंयचो तूं प्रयोजन ना तूं कोण म्हूण इचारल्या त्याच व्यक्तीक सर्वेस्पर देव दिसता आनी म्हणटा तुका हांव अधिकारी जावन नेमता तुका हांव अधिकार जावन नेमता म्हजे घाग येतली म्हजे कुडलो कांय मुखेली न्ही आसलो तरी पूण सर्वेस्पर देव ताका विचता आनी म्हणटा तुकाच हांव अधिकारी जावन विचता कित्याक सर्वेस्परा सांगता सोमकोची आशा ताका आशिल्ली ताका ताका अधिकार दिवच्या पयलेच त्या मोयजेच्या काळजांत आपल्या इज्रायल घरांक कांय म्हणे सय करचे म्हणलें भोगाप तेजे ते आशिल्ले तो सर्वेस्परा सांगे चलो नासलो त्या देखून इजिप्त घराक तो बेश्टायता इज्रायल घरा वयर झगडें करता आसतना आनी अडकळयल्या वेळार त्या इजिप्त घरा अडकळल्या त्या दुस्मानांक तो काडटा भायर कित्याक ताज्या काळजांत उजो आसलो देवा सांगता देवाचें मन तो जाण आसलो आनी सांगतपणान तो सोलो नासलो आनी थंय व्हड सर्वेस्परा सांगे सोलो नासच्या त्या मोयजेक सर्वेस्पर देव दिसता आनी म्हणटा तुका हांव अधिकारी जावं नेमता ह्या लोकांक तुका तिरस्कार करूंक पुरो तूं कोण म्हणूंक पुरो पूण हांव तुका अधिकारी जावं नेमता पोयत पुस्तकांत आमी परत पळयता स्टेफनाक तो एक जेजूचो बळवंत साक्षी जावन आसलो ताका कश्ट दितात ताका दग दितात अकरेक ताका फत्रांनी मारतात फत्रांनी मारतात आनी त्या वेळार स्टेफनाक फत्रांनी मारता आसतना कोणाच्या मुखेलपणार ताका फत्रांनी मारतात बोयत पुस्तक म्हणटा धर्मध्वजा कृत्यांत 7:52 वाक्य म्हणटा ताणें ताका म्हळ्यार स्टेफनाक शहरा भायर ओन व्हेलो आनी थंय फत्रायलो साक्षीघरांनी आपलीं वस्त्रां साऊल नांवाच्या एका तरणाट्याच्या पांयां सरशीन दवरलीं कोणाच्या पांयां सरशीन दवरलीं साऊल नांवाच्या एका तरणाट्या सरशीन कित्याक तो एक चिंतले ताणी वो ह्या क्रिस्ताच्या कोण पुरा साक्ष दिता तांकां विरोधीचो तो एक बळवंत व्यक्ती म्हूण चिंतलें पूण धर्म जिजोच्या पाटल्या उदारेक तो सावल कितें जावन आसलो कांयच प्रयोजनांतलो एक व्यक्ती क्रिस्तांवांक दोगदोसो व्यक्ती जावन आसलो पूण सर्वेस्पर देव त्याच सावलाक विस्ता आनी ताका पावलकन बदलावण करता आनी जायते ताका मुल्या पत्रा बरी उपयोग करन जायते ह्या समाजीक त्या थवळच्या समाजीक जायते ह्या सौला मुखांत्र पावल जावन परिवर्तन जाल्ल्या सौला मुखांत्र थंयसर जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता परगट करता आनी
थर तजे धोड़े बंद बनना जाओ नो तका कुड़े बनाई ले बड़ा रहे थर तो जिस जो विंसन गोडलो व्यक्ति मनता अननेस मनता वो व्यक्ति इतलो पाड़ व्यक्ति अच्छे संगत है वो सुनाका अपन दिश दूंग जाए जिसो मनता हमें संगलित लें कर हमें संगलित लें कर तो कैसे प्रयोजन ना मन तुम चिंता ही पुन या व्यक्तिक आविष्टा अने बोलंतरी तेरे तक उपयोग करता मनता सुमी जिसो यी हमें सर तर पुले लें दले आ रहे नो वैसुलान पुले लें दले आ रहे साम पावलान बोरे ले पत्रां तत्से सावला सुलो पावल जल्ले व्यक्ति ने बोरे ले पत्रां मुस्तु असाते तजा उरले संजय के सर पत्र थाने बोरे ले या पोईत पुस्तकान बोले मने असात मने रहे तजे सेवा मुस्त असले तो एका वलदिक त्या समझ के क्रिस्तस हो मौल्य देरत व्यक्ति जाऊन जैतले सेवा ताने दिल्ली पहिले तो कोण जाऊन असलो एक हरामी जिसु विरोधी तो सोलो व्यक्ति जाऊन असलो केदारा त्या साम पावलन सावल असलो तो पावल जाऊन जेजू संगी सोलोंग दरता जेजू चा मेठा नहीं तो सलता जेजू चा उत्तरा वरुण नहीं तो जीता था जेते विशिष्ट तरह चे बलंत सकत सुर देता तो सोलोन वेतस्तन समेत था जे सावली पड़ लारी लोग गुण जाते लो था जे अंग अंग थू आला पड़ लारी तो गम लग लारी उस उनको नाग लगे लारी ती गुण जाते लें पहले तो शंजाइनत लें सावल गाउन अस्तस्तना साइनत लें पावल जल्ले बड़ार जिजुचा संगता तो सोलोंग दरले बड़ार मत कार्य जाऊंग पावली अने हरिये का गड़िये था जब मुकांत्र अजापावेर अजापा दली जाइतले बोरे पोन गड़ले कारण तो सावल सल्लो पावल जाऊनो जिजु संगता तो सोलोंग लगलो हवाने तुई सक्कड़ी पहला स्वातेर आवान तो लौकिक व्यक्ति एक सामान्य रक्तमसाजे व्यक्ति उपरांत आत्मिकता आमचेर ते ऍक्टिवेट जल्ले वेळार आवान तो सड ने सड आत्मिकता घडले वेळार संपूर्ण तरेचे परिवर्तन घडता पहिले लौकिक पण मागीर आत्मिक पण पोईत पुस्तकांत कोरिंथगरांक बरयल्या पहिल्या पत्रांत पंद्रव्या अध्यायांत नल्वत्तैदनें नल्वत्तारने वाक्य म्हणटा पवित्र पुस्तक म्हणटा पयलो मनीस आदाम एक जिवी जालो पूण निमाणो आदाम जिवीत दिता तो आत्मो जालो म्हळ्यार जेजू जिवीत दिता तो आत्मो जालो तरी पूण हें चिंतून पळया आत्मीक कूड पयली न्ही प्राकृतीक कूड पयली जाल्ली आनी उपरांत आत्मीक प्राकृतीक कूड ही पयली आनी उपरांत आत्मीक हर एकलो व्यक्ती सुरवेक तो एक लौकीक जिणी जियेता पूण खेदळा देवाची ओळख जावन सोमिया जेजू सांगितलो सोलोंग प्रारंभ करता तो दैवीकता ताचे ते भरता पयले लौकीक जिवन ते लौकीक जिवना वेळार केदळा हांव आनी तूं सोमिया जेजू लागीं सर्वेस्पर देवा लागीं सांगता सोलोंग शिकता थवळ आत्मीक जिवी जावन परिवर्तन जाता आत्मीक जिवी जावन परिवर्तन जाता येदोळवर एक हांवान तूं लौकीक जिणी जायतलें जियेलें हांव जावंक पुरो सर तर आमची मुखली जिणी आत्मीक थरान आमी जियोंक प्रारंभ केलें तर जिणयेचें स्वरुपय बदलता आत्मीक जिणी हांवान तूं जियोंक शकता थंयसर आमी उत्पत्ती ग्रंथान आमी पळयलें जाल्यार थंयसर पंचव्या अध्यायान इप्पत्तोंदन इप्पत्नाल्कनें वाक्य अशें म्हणटा येनो 65 म्हळ्यार 65 वर्सांच्या प्रायर मेतुसला जल्मालो मेतुसलाच्या जल्मा उपरांत येनोक 300 वर्सां देवा लागीं प्रिती विश्वासान जियेलो ताका पूत आनी दुवो जल्माली तो 365 म्हळ्यार 365 वर्सां जियेलो हेनोक देवा लागीं प्रिती विश्वासान जियोन आसतना तो नंपयस जालो कित्याक देवान ताका आपोवन व्हेलो आतां हांगासर एक आमी पळयसे वो एनोक 65 वर्सां एक लौकीक जिणी जियेलो 65 वर्सां उपरांत तो सर्वेस्पर संगता सोलोन आसलो
इंग्लिश वर्शन बरें स्पष्ट ग्रंथ बरेल वेन एनोक हैड लिव्ड 65 इयर्स ही बिकेम द फादर ऑफ मेथुसला एनोक वॉक्ड विद द गॉड आफ्टर द बर्थ ऑफ मेथुसला 300 इयर्स एंड हैड अदर सन्स एंड डॉटर्स थस ऑल द डेज ऑफ एनोक वेर 365 इयर्स Enoch walked with the God, then he was no more because God took him. Service for a sangata to Enoch solo nasilo. Pahila 65 varsha jailo ek burgen jale. Thaje uprant poit pustak munta service for a sangata priti vishwasan jailo monono kongni anuvad sangta tere English anuvad munta service for a sangata to solo nasilo. Ane service for a sangata solo to Enoch. 365 ವರ್ಷ ದಸ್ತನ ಏಕದಂ ನಂಪಿಸತ ಸರ್ವಿಸ್ ಪರ್ತಕ ತಕ ತಜ ಸಂಗತ ಅಪನರ್ತ ಕೊನೆಕ್ಕೆ ಇಸರ್ತ ಮೇಳ್ನ ಕಿಜಾಕ್ ಸೊಗ್ಲಿ ದಜಿ ಚಿಣಿ ಸರ್ವಿಸ್ ಪರ ಸಂಗತ ತೋ ಸೋಲೋ ನಸಲು ಮಗಚನು ಆಸ ಹವನೆ ತು ಸರ್ವಿಸ್ ಪರ ಸಂಗತ ಜಿಯೆ ಜತಲರ ಕಿತೆನ್ ಕರಿಯೆತ್ ಪೊಯಲೆ ಸ್ವಾತಿರ ಸರ್ವಿಸ್ ಪರ ಸಂಗತ ಸೋಲೋನ ವಸ ಜಲ ಜೇಸು ಸಂಗತ ಸೋಲೋನ ವಸ ಜಲರ थाचो थाळो हवें तुवें आयकूंक जाय त्या देखून सांजोच्या 8वे अध्याय 47 वाक्य म्हणटा देवाची भुरगीं देवाच्या उतराक कान दितात 10वे अध्याय 27 वाक्य म्हणटा म्हजे बकरे म्हजो थाळो आयकतात हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या पट्ट्यान येतात सर्वेस परसो सोमियन जिसूसो थाळो पयल्या सुवातेर हांवें तुवें आयकूंक जाय सर्वेस परस जिसूस सांगता हांवें तुवें चलचें म्हळ्यार केवल मागणें म्हळ्ळ्या वेळार मात्र न्ही हर एक घडी दिसाच्या 24 वरांनी हांव आंतो सोमियन जिसू लागीं चलत आसतना थंयसर आसची दैवीक सकत बळदीक तरान म्हजे ते आनी तुजे ते वळचे न्ही हांव आंतो आपते गिफ्टी आयतारा एक वर मीस म्हळ्ळ्या वरवीं या दिसाक अर्दे वर एक वर दोन वरां मागणें म्हळ्ळ्या वरी बगर पयत बसप म्हणटा ताचे सांगता सदांच तूं सरल्या वेळार दैवीक सकत तुजे ते आराम जाता सत्यवन जाता आनी कशी ती जाता 24 वरां हांव ताचे सांगता जाल्यार ताचो थाळो हांवें आयकूंक जाय केदळा तो थाळो आयकता थंयसर म्हाका ताचे सांगता सोलोवंक म्हाका साकार जाता थाळो आयकल्यार पवना तर थाळ्या प्रमाणे जियेजय म्हणटा ते ताका गौरव दिवन चले जियेजे म्हणटा सांजगांवच्या 14 अध्यायांत 23 वाक्य म्हणटा जेजून ताका जाप दिवन म्हळें जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतार पाळटा तो वळ म्हजो बाप ताजो मोग करता आमी दोगीं ताजे शी येवन ताजे ते वस्ते करतले हांव त्याच प्रमाणे सामतेवाच्या 7व्या अध्यायांत 24 वाक्यांत म्हणटा जो कोण म्हजे उतर आयकता आनी पाळटा तो आपलें घर कटपाल बनतला एका बुद्वन मनशा बरें त्या देखून ताजो थाळ हांवें आमी आयकूंक जाय आनी त्या थाळ्या सांगता तो थाळो पाळ्ळ्या वेळार जेजू सांगता हांव आंतू सरल्या बरी जावन आसा आनी केदळा हांव आंतू जेजू सांगल्या त्या जेजू सांगता सलतो म्हजें आनी तुजें जिवीत कटपाचेर बांदिल्ल्या एका बळादीक जिविता बरी घटमूट जाता त्या देखून म्हणण्याच्या पुस्तकांत 3रो अध्याय 25 वाक्य म्हणटा सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेश्वराचेर विश्वास दवर तुजस्व बुदवन खंयचेर पातळी दवर नाका सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजो मारोग नीट करतलो हांव तूं चलत आसतना कांटे कुंटे आसात गुडे दोंगर आसात खंद बेजारां आसा समस्या आसात हे पुरो मारोग म्हजो तुजो नीट जायचे जाल्यार सोमियन जेजू सांगता हांवें तुवें चलोवंक जाय सोमियन जेजूचो थाळो हांवें तुवें आयकूंक जाय ताज्या थाळ्याक मान्यता दिवन ताजे ताका विधेय जावन हांवें तुवें ताजें उतरां आयकूंक जाय आमी दोगांयनी सांगता वचचें जाल्यार पयलें सांगता म्हजे थंय आनी सांगता म्हजे थंय कोण येता आमचे मदीं एक कोण एक चिंता आसूंक जाय आमोस प्रवादी म्हणटा 3रा अध्यायांत आमोस प्रवादी 3रा अध्याय 3रा वाक्य म्हणटा देव आनी प्रवादी विशयांत उल्लेख कर म्हणटा पयलेंच थरयनासतना दोग मनीस सांगता पॉयंट करतात जर तर दोग सांगता पॉयंट करीत जाल्यार पयलेंच थरोवंक जाय म्हजे थंय आनी जेजू थंय तुजे थंय आनी जेजू थंय सांगतपणान आसचें पयल्या सुवातेर गरजेचें म्हणटा पळयत पुस्तक आनी अशें आव्हान तूं चलता आसतना म्हजो आनी तुजें गुमान खंयसर आसता गे म्हणलें थंयसर आमी जाणा जेजू मार्ताचे आनी मोरयेची भेट केल्ल्या वेळार मोरी
जीजू जे उतारा को नसले मारता सरबरा करचर पड़ोले आनी मारता मुंटा पड़े मोरी अशें करनासा तिका चिके सांग मका चिके सहाय करूं। जीजू मुंटा मारता मारता तू सबार संगते विषय कंद उसको करनासाय पुण गरजे जे एकमात्र मोरियन बोरो वंटो विसरून काढला। मारताक सांगाना तू एकरची ती सेवा पाड म्हणून सांगाना पुण मोरियन करचे ते एक सगळे गुमान देऊन मुझे ते गुमान देऊन मका फोकस कर ती जी येता तर ते सड वरते बोरे बोरे जाऊन असा। आणि जीजू आईच्या वस्पान आम्ही पळेले झाल्यार तो जीस खाण जेवण आणायला वेळार तो खाणा जेवणा कुशीन पळेना आम्ही झाल्यार ओ ते पोर मुळेतनस आमकां लाळ देऊन था यज्ञात केदळा खाऊन मुग जाता म्हणजे था। पण जेजू म्हणटा म्हाका ह्या जेवणाचे न्ही म्हाका म्हज्या बापाची खुशी करचे बापाच्या खुशे प्रकार जिवचे ती जावन आसा म्हज्या खाणान जेवण ताजे फोकस ताजे गुमान खंयसर आसा। जर तर हांवान तूं जेजू सांगता म्हाका तुका सोलोंक जाय जाल्यार मोगाचे न्हू जेजू थंय म्हज्यान तुजें गुमान जेजू थंय फोकस आसा जाय। जर तर एक भरतनाट्यकरच्या कडेन एक व्हिडियोग्राफर ते पळय नासला ते डान्स करताना ते पळयता इल्ल्या वेळान डान्स करताना अनेक खुशी करताना कुडले ताजे गुमान या फोकस त्या व्हिडियोग्राफर अनेक खुशीन दवरता। तस प्रमाणे हांव म्हणतो जिवीताची जिणी जियेत आसतना या जिणी जियेत आसतना जेजू थंय म्हज्यान तुजें गुमान वेत आसतना जेजू थंय म्हाका तुका सल्ला जाल्यार हांवें सलिल्लीत वाट सोमा न्ही बगर जेजू खंय आसा थंयसर म्हजें गुमान जेजू अनेक कडेन आसा थंयसर म्हजें गुमान थंयसर जेजू अनेक बंदाक वचून पावला थंयसर म्हजें गुमान हांवें त्या वाटेन वचूंक जाय। आनी जेजू सांगता जेजू खंयसर वेता थंयसर हांवें गुमान धन सरले वेळार मात्र हांव जेजू सांगता सोलोंक शकता हांव। आनी ह्या खातीर म्हाका तुका भवार्थ जायसाय भवार्थाच्या दृश्टीन हांवें तुवें आसल्यार मात्र ही जिणी म्हाका तुका जिवंक साध्य आसा सुमे जेजू सांगता म्हाका तुका जिवंक साध्य आसा। त्या देखून कोरीन घरां बरयल्या दुसऱ्या पंचव्या अध्यायांत सातवें वाक्य म्हणटा आम्ही आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलता हांव। त्याच प्रमाणे जुआच्या पहिल्या पत्रांत पहिल्या अध्यायान सव्यान सातवें वाक्य अशें सांगता देवा सोमे आमी एकवट आसा जाल्यार भावार्थ वरवीं मात्र साध्य त्या देखून हांवें तुवें मोगाचे न्हू भावार्थांत हांवान तूं जेजूच्या संगी आमी समकया जेजूच्या संगी म्हज्यान जिवीत तुजें जिवीत आयच्या घडयेत हांव न्हू हर एका संगतींत जेजू सांगा हांव सांगता हांवान तूं सलोवन या कशें जेजू बापा सांगता ताजें जिवीत सोलो नासलो त्याच प्रमाणे हांवान तूं जेजू सांगता दिसाची 24 वरां जेजू सांगता सोमकोया केवल मागणें म्हणटना मात्र न्ही आराधन करता आसतना मात्र न्ही या खंयसर गे रितीरेक वेताना मात्र न्ही बघा दिसाच्या 24 वरां जेजू सांगता हांवान तूं सलोया कशें भावार्थान ताजो थाळो आयकून ताका विदेश जावन ताका गुमान देऊन ताका फोकस कर हांवान तूं सलया जर तर अशें आमी सल्ल्या जाल्यार म्हज्यान तुज्या जिवीताच्या मुखल्याचे कांटे कोंटे सगळे नामपैस जातले हांवान तूं आशिर्वादी जातले हांव आमच्या कुटुंब आशिर्वादी जातले आमचे समुदाय आशिर्वादी जातले आनी आमची पिडा शिडा नामपैस जातले आनी सर्वेस्पर देव म्हज्यान तुज्या जिवितान धाराळ आशिर्वाद घालना उंचल्या उंचल्या पोंडाक म्हाकान तुका पळयतलो। तर एक घडीभर आमी दोळे धांपून मागया मोगळा सर्वेस्पर बापा सुमेन जेजू ख्रिस्ताले पळयतात म्या तुवें दिल्ल्या वाग्दाना काल मागता समिया म्हाका तुमकां दितले सदां तुमकां मेळटलें बुडया तुमकां उक्तें जातलें म्हळ्यार माते सामातेच्या सत्यवादयाच्या सत्य वाक्याच्या वाग्दाना काल मागता समिया सुमियान जेजू आमकां तुजे सांगता सोमको कृपा दी समिया हर एक घडी सुमियान जेजू तुजे सांगता सोमकोचें भाग आमकां दी समिया भावार्थाचे दिश्ट आमचे उक्ते घर समिया तुजो थाळो आमकां आयकोंक आमचें खान तूं उक्तें कर समिया अत्मीक खान उक्तें कर तुजो थाळो आयकोंक आमकां कृपा दी समिया तुजें उतार आयकलें त्या प्रमाणे फाळोंक आमचें तें बरें मोन आमकां कृपा आनी जाय जाल्लें सन्निवेश तूं निर्माण कर समिया हर एक तुजें उतार आयकोनो तुजे सांगता हात धरन आमकां सोलोंक तूं आमकां कृपा दी समिया मागता समिया ह्या वेळार कोणपुरा हे उतार आयकोन आसा समिया कोणपुरा म्हजे सांगता मागोन आसा समिया सगळ्यांक समिया तूं आपोड समिया तांची पिडा तूं गोण कर समिया तांच्या कुटुंबांत आसचे हर एक तरेचें
कितने ऊनेपण आसा सगले तो निवार सुमिया एक सूर पड़ तंजे निवार सुमिया जेजू तू तंजे संगत सोलो नसतना हाँ हर एक व्यक्ति देश एक सूर पड़ निवार सुमिया तू आसा मुझे तुझे लगे उलोक जता मुझे तुझे लगे तू आयता ते मुझे भोगाप तंजे ते यून सुमिया आनी हर एक व्यक्ति जे एक सूर पड़ निवार सुमिया तंजे देश फीड आ तो निवार सुमिया तू तंजे संगत आसान हर एक तंजे फीड आ तंजे गुण कर सुमिया खर तू पाले सुमिया थर हर एक पीड़ा गुण के लिए सुमिया हा घड़े मगता सुमिया तू संगत आ सोलो सुमिया आम्मी तुझे संगी सलता हूँ सुमिया आम हर एक पीड़ा गुण कर सुमिया आमचे देश उणे पड़ निवार सुमिया काना शहर जैसे थर वाइन उणे पड़े वे पड़ोन तुवें भर्ती कर दिल सुमिया केवल उदक जायपुर तो वाइन दिल सुमिया तो प्रमान सुमिया आम कितेंस ना सुमिया तरी पुण सुमिया जिसू तू आम संगत आ सोलो ने थे देखो आम्मी तुझे संगत आ सलता हूँ देखो आमचे थे आसचे आप कुटुंब आसचे आप सजारे आसचे सगले तो उणे पड़ निवार सुमिया पोवी सभी दस्ते उणे पड़ निवार सुमिया सुमिया जिस हर एक तू भर्ती कर दी सुमिया तुझा कृपेन संगतपण जियोको समृद्धिवंत जियो जियोको समाधान चे जीवन जियोको कृपे चे जीवन जियोको आशीर्वाद चे जीवन जियोको आमका हर एक तू फो कर आमेन। आता आम्ही हिलिंग सेशन करता हूँ आम सबार जन मगोक संगला सबार जन हंगसर आसत आनी सबार ने हजार ने लोक माध्यम मुखांतर टी वी मुखांतर ते मगने पड़ोन आसत तंका सक बरेपण जाऊँचे बसत आता मी हिलिंग सेशन आता कंडक्ट करता हूँ। दैवीक तेड्याच्या पवित्रत्म्या आमचे तुं देवोने सूचा दैवीक मोगा आमका तूं रूपीत आमका तूं रूपीत जीसस वी कम टू योर प्रेजेंस लॉर्ड फिल ईच वन ऑफ अस विद योर डिवाइन एनॉइंटिंग and your touch. Help us to experience your presence. Jesus, help us to detach from this world and be attached unto you. We surrender all our attachments to our flesh and to our spirit. Lord Jesus, we bring our soul unto you. Bring us a healing to the soul, inner healing from all the wounds afflicted from the words, from other people's opinion and circumstances. Jesus, we surrender all the wounds in our lives, in our subconscious mind, when we were in our mother's wombs, and when other people spoke evil things about us or spoke words which hurt us but were unintentional. We surrender them to your feet, Lord. Heal our soul mightily through your grace. Jesus, we also surrender our body. We surrender the pain. We surrender the diseases. We surrender every affliction upon the body. We also surrender all the incurable diseases which are there with us. Jesus, through your special grace, heal us and redeem us. Lord, we ask your grace to come upon us mightily. Let your grace and your healing power, which is gushing forth from your heart, heal us. Father, we also ask that you heal and cleanse our mind which is filled with evil thoughts, which is filled with all the affairs of this world. We ask you to cleanse it with your divine touch and your anointing, so that every thought of our mind may be pure and holy in your sight. We ask that you heal us in all of these three components with your divine healing and your power.
हालेलुया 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 Living waters flow, sweep away my pain, bring your healing to my heart, help me love once again. Living waters flow, sweep away my pain, bring your healing to my heart, help me love once again. Jesus, we surrender all the people who have asked us for prayer. We surrender them unto your feet. Cleanse them from all the unrighteousness, from every sin and effects of sin upon their life. We pray that you grant healing unto them. You have said, Lord, that you are the healer, and you are the same yesterday, today, and forever. By your divine hand, cleanse them, heal them, and deliver them. We pray for every individual who is giving the medicines, Jesus, through your precious blood, cleanse them and wash them with your divine touch. Each medicine that they give to the patients or to any fellow persons who is suffering, may it be filled with grace and love of God. We specially pray at this point for each individual who is in the service sector, who is serving other people who are suffering, who are serving people who are old age, who are serving people who are disabled, who are serving people who are orphaned. Mighty Lord, through your divine blessing, bless them so that every service that they do, every work that they do, they may experience you and they may experience the touch of the Holy One. Lord Jesus, we pray that as they touch and as they administer the medicine to them, let their body, the body of the patients, receive healing, Lord. We mightily and specially pray for every individual who is watching this prayer right now. Let your healing touch come upon them. We surrender their disease unto you. Let every disease be healed in the mighty name and the blood of Jesus. Every blockage for the healing go away. Every person they go to for medicine, let them prescribe the right medicine. Let them receive the right medicine in the name of Jesus. Jesus, we surrender that as they pray for a healing, supernaturally grant them the wisdom to go to the right doctor. Jesus, when they are spending presence in front of you and spending time with you, grant them healing of their minds and grant them healing of their soul. Every inner wound, let it be healed in the mighty name and the blood of Jesus. Jesus, as we pray right now and worship you, let a supernatural healing come. Let each person experience a healing right now, and let each person be delivered and be set free. How to so dear Tuka gun karso,
हौ साउण सा सुमी तू सो गुण करना मुझे उतार दड़ तू कहावे गुण केला हौ तुझो सुमी तुझो गुण करना तू मुझो देव माका गुण कर सो तू मुझो सुमी मुझो गुण करना तू वे तुझे उतार दड़ माका तुवे गुण केलो तुस मुझो सुमी मुझो गुण करना तुझे उतार दड़ माका तुवे गुण केले तुस मुझो सुमी मुझो गुण करना तुझे उतार दड़ माका तुवे गुण केलो तुंस मुझो देव मुझो दैविक वोईस जीसस वी सरेंडर ऑल द पेशेंट्स अनटू यू लॉर्ड जीसस लेट देम रिसीव अ माइटी हीलिंग इन योर नेम वी प्रे that those who are feeling rejected and not are able to experience the love today let them experience your mighty love we pray for people who are suffering and are lonely and are feeling denied of everything we surrender them unto your feet jesus through your mighty hand and your blessing help them to receive the grace that is coming through you help them to receive the acceptance of others mighty lord let a new way be created in them lord jesus we pray for every wound which is in their hearts let it be healed right now we pray that through your mighty anointing right now that you heal every person you deliver every person and you change everything about them We surrender the people who are broken hearted let them receive a new life today we surrender people who are tired of everything who are rejected and feeling dejected by this world Jesus through your divine touch let them experience a new life in them let them have the joy of the Lord in them I surrender every patient to you who is not able to eat proper food Jesus by your divine touch let them be able to receive proper food let them be able to eat properly we pray for every patient who is in the hospital through your mighty hand let the doctors be able to identify the right disease let them be able to receive a good healing for them Let them be set free and be delivered by the name and the blood of Jesus. Let every disease be washed and cleansed by the blood of Jesus. Let every sickness be washed and cleansed by the blood of Jesus. Jesus, we surrender them to you through your precious blood which you shed on the Calvary. Cleanse each person from all things which they know and which they do not know. Are the blockages for the healing cleanse them from everything that is troubling them cleanse them from everything that they are worried Jesus we ask mightily let your healing power flow right now oh to Jesus I surrender make me savior Holy Thine, let me feel the Holy Spirit. Truly know that Thou art mine. I surrender. I surrender all.
ये देवा विचित्र सक्रमेंत काल तुझे कष्टांचो उडास तू आमकां सोडलाय तुझे सोडवण सफळ सदां सामचे ते आमी बगी सरको तुझ्या कुडीच्या रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फव कर जो जियताय आणि राज करताय सस्नाच्या सस्ना आमेन।